Another incident of road sinking was reported at Mardale Ward No. 1 in Margao on Thursday morning. A huge crater was formed after the collapse of the road. Locals claim that the road is a village road, and no heavy vehicle would commute on it. Despite the fact that the road caved, further proving the substandard work done by the contractor. आमगेले माडेलाक वॉर्ड नंबर 1 आहे वो आता आमगेलो गांवचो रोड गांवचो हिंगा काय हेवी बसय नाही ट्रक येनाय काय नाही फकत हिंगा येता आमगे 4 व्हीलर कार आणि मोटरसायकल आता वो रोडाचेर काय प्रेशर ना कसलोय गाडयांचो म्हळ्यार रोड भितर गेला हे आम दाखोवपाक सोदता आमगेले गोंयच्या गव्हर्नमेंटाक हे पडे कॉन्ट्रॅक्टर हे आमगे हेच काम केला सिवरेजाचे हे सिवरेजाक काम केला एक हे सारखे रोबोल गायलो ना काय गायलो ना ही माती गायल्या वयल्यान आनी हेजे वयल्यान रोड गायला आनी तेका लागून हे आतां पासा हे भितर गेला आतां हांवें सांगिल्लें तेश कोन्न हिंगा हेवी लोड काय ना गाडयो सगल्यो बारीक कार तरी आसतना रोड भितर गेला हांव आनी हे प्रॉब्लम कितें जाता हे आतां कॉन्ट्रॅक्टर कोण आहाय ते करोडांनी पयशे घेवन गेले गव्हर्नमेंटाक गेले हेंचेर एक्शन जावपाक जाय कित्याक हे त्रास जाता आमकां गोंयकारांक हे कॉन्ट्रॅक्टरांनी गोंयच्या गव्हर्नमेंटान नांव प्लेयर केला हे सुरेजाचे हे रोडाचे हे सारखे काम केलो ना हेचेर एक्शन जावपाक जाय इमिजिएटली आनी आमगे MLA फातोर्डाचो आहा तो तेणें बीन हेचेर एक्शन घेवपाक जाय हे भाशेन जावप हे सारकें ना गांवांनी. Like, subscribe and get notified.